हाय फ्रेंड्स, कशें आहाय तुमी सगळीं? वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. हांव सोजमता तुमकां सगळीं बरीं आहाय म्हण. आनी न्हू आयज हांव तुमकां करपा दाखयत न्हू गोवन पारो. सुक्या बांगड्या न्हू पारो कितको कोताय तो, बांगडुल्यो पारो कितको कोताय तो हांव कितको कोता तें तुमकां दाखयता. ओके. आनी थँक्यू तुमकां सगळ्यांक आमकां सपोर्ट फॉर युअर लव एंड ऑल एवरीथींग. थँक्यू वेरी मच. आतां चल आमी या कुजना हांव तुमकां दाखयता रेसिपी. मसालो कितको घाटाय तो पारया लागून. आनी पावसां तो एकदम बरो लागता खावपाक. पावसांकूय खाताय तो चडसो. आनी लायक एश कोन्न लोक कोण बोटीचे बी वयता न्हू तीं बी व्हरताय, बायलगांव वयताय तीं बी व्हरताय. कळना तुमकां. आतां हांव तुमकां दाखयता. यो आयज आमी हाऱ्याचो पार कोताय. हाऱ्या पार करपाक जाय सुके हारे. हांवें सुके हार घेयला. हेज हांव तुमकां आयज पार करून दाखयता. गोवन स्टायल पारो कितको कोताय तो. आनी हांवें चोय घेयले सुकेले मिरसांग्यो पाव किलो आहाय. आनी ते न्हू हांवें कितें केलें जाल्यार विनेगरान फुगोंक घालून दवरले. कित्याक मागीर विनेगर वाटना न्हू तेका लागून हांवें ते फुगोंक घालून दवरले. आनी हांवें हेचो घेयले लसूण घेयला 70 आनी हे आहाय 30 लॉंग आनी पेपर आहा 1 टेबल स्पून आनी इल्लीशी तिकी घेयल्या आनी जिंजर घेयला आलें आनी घेयला जीर घेयला हे 1 टेबल स्पून जीर घेयला आनी हांव तितून हळदी पावडर घातलें. हितून घातलें मिक्सरान घालतलें, हितून घालपाना कित्याक मागीर ते प्लेटीन लागता. आतां हांव मिक्सर घेता आनी हांव मिक्सरान हांवें ते मिरसांग घाता. विनागरी भिजोवंक घायलेले कित्याक मातशें भिजयलें जाल्यार मातशें बरें पडटाय. पेस्ट फास्ट जाता. नाजाल्यार ते ड्राय आहल्यार न्हू पेस्ट बेगीन जायना. घेता आनी ही विनेगर ही आख्खी विनेगरांनी हाडपा तो. ही विनेगर हांव हितून मिक्सरान घातलें. आनी मिक्सरान घाता विनेगर सगळें. उदक बी घालप ना, विनेगरान घालपाचें. मागीर हांव घेता आलें, तिखी, लॉंग घाता, मिरयां घाता आनी घाता लसूण भरपूर घालपा जाता. लसूण सुबेज गोडे कांय प्रॉब्लेम. लसूण घाता आनी हांव घाता जिरें घाता आनी हांव घाता हळदी 1 टेबल स्पून हळदी पावडर. ओके. आतां न्हू मसालो न्हू सगळो हाडपाचो. आमटी हांव तुमकां दाखयता. आतां हांवें मसालो मिक्सरान लायला. आतां तो मसाला आमटिता. मसालो एशें हांवें ओपन करून केला. मिक्सर घुंवना तेका हांव आनी विनेगर घाता. मातशें पातळ करता आनी हांव कुटून तो मसालो बरो बारीक करून घेतलें मिक्सरान. अशें करून घालतलें बारीक आनी न्हू हांवें हितून एडिशी न्हू मातशें हांवें विनेगर घातलें आनी न्हू हांव न्हू मागीर कितें करतलें हांवें हेचो हार घेतलें सुकेलें आनी एक लुगोट घेतलें कॉटन आनी न्हू एशें करून इनार लायन तेंगे एशें करून पुसपाचें बेश्टें सारकें सगळें लावपाचें सगळें आनी सायडीन दवरपाचें. मुगेलो मसालो आतां जालो रेडी. एशें करून हांवें कितें करतलें मसालो काडटलें आनी न्हू हांवें गेल्या त्या वर्सा न्हू पार केलेलो म्हणजे हांव ते चिदरान घातलें हो मसालो आनी हांव तितूंकूच मिक्स करतलें. ओके. आतां हांव तुमकां दाखयता आनी ते हांवें बांगडूल दिले ते दाखयता विनागरीन. हे सगळे बांगडुले हांवें सगळे धुवन जाले म्हगेले रेडी. अशें करून धुवपाक पुसपाचें विनागरीन आनी आतां अशें
मातसो हें गेलते वर्सा हांवें पार केलोलो सो तो तितून पार जालो काबार आतां तितून हांव हे बांगड्यो घातलें अशें करून पोसोवपाचें सारकें अशें करून घालपाचें आनी तुमकां जाय जाल्यार न्हू पातळ बी करपा जाता इनाग्रिकान आनी पातळ करपा जाता मसाला सो म्हजो मसाला हांवें पातळ केला हांवें दाट दवरला मातशें कित्याक दाट मातशें बरें जाता अशें करून मागीर ते मसाल्यान एक लेयर घालून धाकपाचें आनी मागीर हांव बसयतलें सेकंड लेयर आनी हें न्हू एक 3 म्हयने बी दवरपाचें आनी तें मागीर खावपा मागीर बरें लागता फ्राय करपाचें आनी मागीर खावपाचें डायरेक्टान आनी हें करपाचें एक वरोस पिवल्लें न्हू बरें जाता एक्चुली गिमा कोताय आनी पावसा बरें सुसेगाद खाताय जेवणा कडेन नुस्तें बी ना जाल्यार कित्याक पावसान चड नुस्तें बी ना न्हू सो तेका लागून आनी मागीर अशें करून घाल तितून करून घाल आनी तुमी समज दाट दिसता न्हू जाल्यार हे दिवशी अशें करून विनेगर घायल्यार कोता येता अशें करून वयल्यान विनेगर दिवपा जाता आनी मागीर मसालो घालपाचो आनी चोय बरें बसयलें इनाग्रीन आनी अशें लास्टा थोडेशें मिक्सरान आमगे मसालो लागलो उरलोलो सो हांवें तितून इनार घायल्या आनी हांव तें इनारीन हितून मसालो लागलो आसलो तो हितून घालता सगळें आनी हांव आतां बंद करून बोब हांव बंद करून हांव भायर दवरता नाजाल्यार फ्रिजीन दवरें तुमकां जाय ते भाशेन आनी तितून आतां बी घालपा नाका ह्या दोय जालें सो फ्रेंड्स हो न्हू पार न्हू जालो म्हणटकच न्हू इनाग्रीन तो तेका इनाग्री बरी लागपा जाय आनी मागीर हो सारको आख्खो जालो म्हणटकच न्हू तें कितें करपा जाय तें अशें काडपा जाय न्हू एक काडपाचो आनी कायलीचें न्हू तेल घालपाचें तेल घालन आनी तो फ्राय करपाचो जितेलें बी हायनाकाय फ्राय करून खावपाचो ओके आनी न्हू हो पार जावपा न्हू एक म्हयनो तरी मातशें वचपा जायो कित्याक तो इनाग्रीन न्ही बरो हें जावपा जायो सो इनाग्रीन तेका बरो मसालो लागपा जायो आनी तो बरो कोरमो जायो तो इनाग्रीन बरो आनी मागीर तो जालो म्हणटकच एक अशें करून घेवपाचो आनी मागीर तेल घालपाचें कायलीचें आनी कायलीचें फ्राय करून खावपाचें ओके सो मगे पार जालो आनी जितलो उत्ता न्ही तितलो न्हू तेका न्हू बरो टेस्ट येता जितलो तो बरो जाता सॉफ्ट जाता बरो आनी बरो लागता खावपाक तुमी घरा कडेन ट्राय करुया आनी चोय हांवें तुमकां मसालो दाखयलो न्हू सो मसालो आतां ट्राय करुया आनी तुमी चोय आनी अशें करून पार करुया हांवें केलें ते भाशेन तो बाजारां बी मेळटा कितें सगळें आख्खें इनाग्रू घाताय सो तें मागीर हेल्था बी बऱ्या पडना सो तुमी घरा कडेन ट्राय करुया अशें करून मसालो करून आनी तें हिंगा आसत तें बाजारां आसत तें सगळें आख्खें इनाग्री आसत आसा उदो अशें सो तें मागीर इनाग्रीचें माता चड अशें करून बरें लागता अशें करून बरें आमचें हांव तुमकां आतां एक भाजून दाखोवपाचें म्हळ्यार कितें जालो हो मगे जालो ना न्हू रेडी सो तेका लागून हांव तुमकां दाखयना भाजून ओके सो तेल घालें कायलीचें आनी भाजय तुमी घरा कडेन जालो म्हणटकच ओके बाय आनी समज आमगे समज तुमचें चॅनल समज लायक जात जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें आनी कितें विचारपा जाय जाल्यार कमेंट्सां विचारल्यार पुरो बाय थँक्यू वेरी मच